फिफा 17 वर्सां सकयले संवसारीक बायलां फुटबॉल सर्तीक फिफान भुवनेश्वर गोंयांत फातोर्डे आनी नवी मुंबय सुवाती केल्यो जाहीर. 11 ऑक्टोबरा सावन गेमी. आता दर म्हयन्याक येतली उदकाची बिलां डीडी चॅक घेवचे ना. वीज खात्या भशेन पेमेंट भारत बिल यूपीआय वरवीं. पीडब्ल्यूडी मंत्री निलेश काब्रालान केलें स्पश्ट. गोंयभर अरिश्ट काळात पुलीस आनी फायर सर्व्हिसी बरोबर दिसतले आपदा सखी आपदा मित्र. राज्य सरकारान स्कीम लायला चालीक. फायर सर्व्हिस डेक मुख्यमंत्री उलयलो. भारताचो संविधानकार दोतोर बाबासाहेब आंबेडकराक राष्ट्र ओंपता आर्गां. मुख्यमंत्री म्हणटा गोंयांत रोखडेंच आंबेडकर भवन. समाजाच्यो स्किमी अधिकारी पावयतल्या घराघरांनी. घरांक नंबर दिवंक पंचायत वा सचीव पयशे मागता जाल्यार लेखी दियात, एक्शन घेता मंत्री माविनाचें उतर. घरां कायदेशीर करपाची प्रक्रिया खंय योग्य वेळार. आदलो मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणे आजीवन कॅबिनेट दर्जो दिवपाचें प्रकरण पावले हायकोर्टात. ॲक्टिव्हिस्ट ॲडव्होकेट आयरिशान घाल्या जनहित याचिका. 25 एप्रिलाक सुनावणी. ह्या वर्सा येता त्या मान्सून हंगामात नैऋत्य पाऊस सरासरी इतलो उरतलो. सरासरी 99% पाऊस जावपाची शक्यताय. भारतीय हवामान खात्यान उक्तायलो अदमास. पुराय संवसाराबरोबर गोंयांतूय क्रिस्तांव आज पाळटा मॉन्डी थर्सडे. जेजून 12 शिष्यांचे पांय धुवन निमाणे जेवण घेतिल्ले त्या दिसाचो उगडास फाल्यां गुड फ्रायडे.